Psalm chapter 130 verse 1 and 2. गुंडायतान सरेस्परा हांव तुका उलो मारतां, सोमया आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्याक तुजे कान चीत दिव. Lamentation chapter 3 verse 22 and 23. सरेस्परसो विश्वासी मोग केदींच सोंपना, ताच्या काकुळती केदींच अंत ना. हर सकाळी ती नवी, खरेंच वर्ते तुजे विश्वासीपण. Daniel chapter 13 verse 42 to 46. ते लोकांचे मलगडे आनी मुन्सिबीदार देखून समत तांकां सत्मानली आनी तांणी सुजानाचेर मरणाचें फर्माण मारलें. तेन्ना सुजानान व्हडल्यान बोब मारून म्हळें, ससनाच्या देवा, सगळे गूट तूं जाणाय आनी सगळ्यो वस्तू घडच्या आदींच तूं तो वळखताय. ह्या मनशांनी म्हजे विरोध पडकी साक्ष दिल्या म्हूण तूं जाणाय. तांणी म्हजेर आरोप घालून सांगला तें कांयच हांवें करूंक ना, तरी हांवें आतां मरूंक जाय. सरस्परान तिची बोब आयकली आनी तिका जिवशी मारूंक व्हरतले तेन्नाच देवान दानियल नांवाच्या एका तरणाट्या थंय आसलो दाखयलो. दानियलान व्हडल्यान बोब मारून म्हळें, हे स्त्रियेच्या मरणान म्हाका कांयच वांटो नाका. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सरेस्पर तुका कळीत जातलें. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. Isaiah chapter 66 verse 13. जशें एक आवय आपल्या भुरग्याक बुजयता तशें हांव तुमकां बुजयतलो. जेरुजलेमा तुमकां बुजवण मेळटली.